हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन आहे तुमचं तुम्ही बरं आहे न्हू च्या बीन पिली अजून च्या बीन काय पिला उठल तर भायर सरला तेम कोंब्या सोडपा लागून रचना च्या कुदा तेम सोडटा आनी मागीर शॉपाचेर वयता मागीर टेंट येता भायर सरपा डॅडी घेवन थिंग फिजिओथेरपी करपाक घेवन वचपाक जाय ताका लागून आतां वयता शॉप ओपन करता कित्याक सकाळचें मातशें कित्याक आसता आनी मागीर लेट इवनींग ताका लागून तेंक सोडटा दुकरां बीन मागीर हावळ घालपाक वयतलो मागीर दाखयता तुमकां आतां पयलीं सद्या कोंब्या सोडटा पावस पडटा बारीक बेजार कोता सकाळीं आतां उठलो तेदून खूब पावस पडटा पावस तेंक सोडटा ओके ते गेले सगळे थिंग गेले हेंक चोय कित कोताय ती सगळ्यांनी कित कोताय गो आं एकलो वयर आहा एकलो सकयल आहा थिंगा तेंगले आज मातशें निवळ कोता आख्खें मॅच चल्ला टायमू मेळना थिंग शॉपाचेर गेलो म्हणटा थिंगा वचना मागीर टायमू मेळना शॉपाचेर गेलो म्हणटा शॉपिंग बगलेक आहा थिंग गेलो म्हणटा मागीर ते गिरायक येता आनी कितें मागीर टायमू मेळना मागीर येवपा हिंगा घरा कडेन सुदाम हिमांशू ते हावड घाताय म्हण बरें जाता ते आतां सगळीं रावताय कोंब्यो हावड घात तांकां येतय हांव हिंग येता म्हणटा रेफिनान हावड घायला तेमकां येतय हाताय सगळीं चोय हां थिंगसर हिंग येता म्हळ्यार काबार हाकी हावड फायन बोवाळ केसो माताय तेंचे ताका खंय जाय गो खंय जाय लायनीन आं खंय जाय गेली चला हांव आतां शॉपाचेर वयता ओके शॉप ओपन करता वचून वचय आतां शॉपाचेर येवन बसला शॉप ओपन केलें चोय आतां आनी एक वर रावता हिंग शॉपाचेर मागीर च्या बीन पिवपा जाय न्हू च्या बीन पिवन मागीर डॅडी घेवन भायर सरपा जाय साजारा वचपाचो थिंगा साजारा रस्त्यार आहा तें फिजिओथेरपी सो बरें आतां मातशें हिंग बसता ओके गिरायक बीन करता आनी मागीर वयता घरा वचय आतां शॉप बंद करून घरा येयलो वचपा टायम जालो न्हू 11-10 मिनटां आहाय डॉक्टरान 11-15 पाव म्हणा सो आतां भायर सरताय हिंगा आहाय थंय सगळीं हिंगा रावताय थंय येताय आनी हाटा हाट चोय सो आतां वयता दोतोरा बरें आनी मागीर येवन मेळटा तुमकां ओके सगळेच आतां आतां घरा येयलो लेट जालो येता म्हणटा जाल्यार म्हणटा रेफिनान रावलेलें आज हांव कितें गेल्लो डॅडी घेवन रेफिना आसलो घरा कडचो तें रांदिल्लो आनी कितें रांदली गाजी तिवड केलो ओके आज दीस तिवड आहाय प्लेन ओके आनी डॅडी उकड खंय दिसतें आनी भाजपा जालें तें आमकां सो आज रांदून जाय सगळें रेडी जालें म्हणटा मागीर घेतली ओके मागीर जेन बीन मागीर मेळटा तुमकां भायर येयलो रेफिना म्हणपा लागलें आज रांदून जाता म्हणटा जाल्यार ते दुकरां बीन हावड घाल म्हण तांकां हावड घात आतां थंय सगळीं आहाय थंय हिंगा कोंबियो रेफिना बीन भायर आहलें थंय हो थिंग बसून आहाय आनी ती सा बोकडी सा बोवाळ माताय तांकांय हावड आनी घातां चोयता केस तें कित्याक मागीर सांजे समजे 4 मागीर शॉप ओपन करपा मेळटा न्हू 4 मागीर जेन जाता म्हणल्यार थिंगा मातशें 8 पळय टायम थिंगा वयता कांय कोणा टायम कितकोन जाता ताका लागून 7 दुकरां पयलीं हावड घाता मागीर बोकडांकूच वयता हावड ओके आतां वयता दुकरां हावड घेवन वयता दाखयता तुमकां वचय न्हीच घेवन येयलें तांकां थंय हाय थंय थंय कितें घेवन आहाय ती थंय कितें जालें कितें जालें आं कितें जालें थंय थंय कितें करता चोयता सारको कितें जालें कितें जालें आं थंय सगळीं आहाय थंय चोयताय घात तेमकां ओके थंय कितको खाताय तें थंय तें एकलो व्हडलें आहा काडे आहा तें भितर व्हडलें हेर बी न्ही बरें खाताय तें सारकें दाटून नुस्तें गेलें जाल्यार
हें सांग कोण घायल ना तांकां नीस धाटो आहा म्हण ते सगळेच हिचो हेंक दोगांकूय आतां हिंग बांदलें एकल्याचो हें आहा थंय आनी तो कोण आहलो तो कोंबी आहा थंय थिंग उडयल्लो कोंबी आहा थंय तें निवड कोत्ता थिंगा आनी आतां हो हिंग आपणा हें करता आनी हिंग भितरूय बीन निवड केला थंय एक उदक मानाक क्लीन केला हें सुकपा लागून तुला आनी हो कचरो मातशें आतां उडोवपा वयला भायर आख्खो भितर आहलो न्हू तो क्लीन करून भायर उडयला मातशें मागीर चिकोल अशें पड म्हणटरी मागीर व्हरून भायर उडयता थिंगा आतां तेमकां हावळो आनी घायला हावळो बीन हाडपा थंय रेफिना बोवाळ माता जेवपा यो म्हण सो जेवपा वयता आतां कळना जेवन बीन मागीर हावळो आनी घात तेमकां कितें गो कितें जालें यो यो कितें जालें ते आतां हिंग दोंगराक येयले आमी हांवान सुदाम येयले थंय सुदामा थंय थिंग झाड काडटा थंय बोकडां हावड काडली तेणें हें व्होन घालपाचें लांबो कातरलो थंय जाय तितलें कातरपाचें थंय शॉप ओपन करचें पयलीं आतां येयला हिंगा हावड व्हरपा लागून हावड वता आनी घाता मागीर शॉप ओपन करतलो अशें सगळें थंय हाण बांदिल्लें थंय आतां ती भरपूर जालें तें म्हाका चडूय जाली वच वेस्ट कोताय दिसताय म्हाका थंय येयलात शॉपाचेर आतां ओपन केला ती हातायन हावळ सगळ्या हावळ बीन घालन जाली कोंब्यांक गायली बोकडांक गायली आनी दुकऱ्यांक गायली सो आतां सद्या तेमगे आतां कांय काम ना ह्या शॉपाचेर रावपाचें काल मातशें हें जाल्लें बोकडां हावळ ती मागीर हिमांशू घेवन येयल्लो न्हू आयज तेमगे दुकरां दनपार घालन बरें जालें आतां बोकडां हावळ्यान घालपा मेळ्ळी सांजे मागीर सो आतां शॉपाचेर बसता ओके आतां 9 बंद करतलो मागीर घराको बीन गेलो जाल्यार मागीर दाखयता तुमकां ओके ती कितें कोता तें दाखयतलो एनिमल्सां ओके सगळे ते आतां येयला घरा कडेन न्हांवता बीन ओके न्हांवता आनी मेळटा तुमकां गूळ बीन सगळें बंद केलें रेफीन घरा कडेन आहलो न्हू ताणें बंद केलां सगळें सो आतां आमचो न्हांवता जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां आतां जेयलो बीन आतां न्हिदपा तयारी सारकी येता सारकी टायर्ड जाला सारको सारकी येता सो आई होप तुमकां आज ब्लॉग लायक जालो आसता ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय आनी म्हाका तर कॉन्टेक्ट करपा जाय जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर कॉन्टेक्ट केल्यार जाता सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज